पळयता वाल्मिकी सरकार समज तर कोण कोरोनी कॅपिटल आहा आनी समज तर तेका लागून कितें तरी ऑर्डिनन्स काडपाक जाय वो कॅबिनेटीच्या थ्रू कितें तरी पास करूंक जाय जाल्यार तें रोखडें जाता. पूण आयज हे चिंबलकार हिंगा 40 दीस हांगा स्ट्रायक करता आनी तेंचो डिमांड आहा तोंडान सांगता पूण लेखी दिवपाक सोदिना. तर की खंय नाल्यार खंय हेंची पळय दोगलेपणां आहा पळय ती सगळ्या गोंयकारांक दिसती पडटा हें दिसना तुका? ना ना सामकें तें. आनी तुमी पळयता की खंयचें जर 5 स्टार हॉटेल आसत जे CRZ वायोलेशनान डिमोलिशनाक येवन ताका ते प्रोटेक्ट करपा खातीर कायदो सुद्दां हाडटले एसेंब्लीन, स्पेशल एसेंब्ली सेशन घेवन स्पेशल कायदे हाडटलो विथ रेट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट, म्हणजे 20 वर्सां पयलींचे इफेक्टाचे कायदे सुद्दां हाडटले. सो हांव तेच म्हणटा हे सामान्य गोंयकारांक हांचो कांयच वालोर उरूंक ना. हे फक्त हांगा तांचो वोट घेवपाक इलेक्शना वेळार येता, फुडलीं 5 वर्सां तांकां ते विसरून उडयतात. आनी विसरुनूच न्ही, तांचे जे वेवसाय आसा, तांचे जे पर्यावरण आसा, तांचो जो कल्चर आसा, तांचो जो हेरिटेज आसा तो त्या 5 वर्सांत सगळो डिस्ट्रॉय करपाचो हे प्रयत्न करता. सो खंय तरी हे बंद जावंक जाय. आनी त्या खातीर आमी सदांच म्हणटा की आज चिंबेलकारांनी सगळ्या गोंयकारांक दाखयलें की आंदोलन कशें करपाचें. त्या दिसा जेन्ना महाआंदोलन जावपाचें आशिल्लें तांणी तो कसलो तरी फकाणाचो तो 160 तरी घालो आनी सगळे थंय ओल्ड गोवा पावले. आनी ओल्ड गोवा पावले ते खंय तरी म्हाका दिसता बरी गोश्ट जाली, कित्याक आमी गांधीजीच्या पुतळ्या कडेन पावले आनी देवानूच थंय धाडला अशें म्हाका दिसता. कित्याक गांधीजी म्हाका दिसता बाब अजयाक आनी बाब गोविंदाक आशिर्वाद दिवंक सोदतालो, कित्याक तांणी सत्याग्रह जे सबंद आज देश विसरिल्लो आसा, गांधीजीन ब्रिटिशांक कशें भायर उडयलें सत्याग्रह करून. ताणें झगडून करूंक ना, ताणें कसले हिंसा करूंक ना, ताणें सत्याग्रह करून ब्रिटिशांक भायर उडयलें. आनी तशेंच आज आमचे चिंबेलकार हांगा जे सत्याग्रहाक बशिल्ले आसा ऑलरेडी थोडो तांकां यश मेळिल्लो आसा, पूण फुडें परत ही सरकार फटींगपणां करची न्ही म्हणून ताणें आपलो सत्याग्रह अजून तो पर्यंत दवरला. सो डेफिनेटली कॉन्फिडन्स आसा की गांधीजीचो जो मार्ग आमी हांणी घेतला तो सामको सदांच ताका फूल सक्सेस मेळटलो बेगीनशें दिसता. तर जेन्ना आमी पळयता लोकल पॉलिटिशियन्स जे आसता पळय, लोकल पॉलिटिक्स आनी खास करून पंचायती आसता पळय त्यो एक्चुली गांवच्या लोकांच्या बरोबर आसता. आनी पंचायती म्हणटा पळय त्यो पॉलिटिकल हेका कोणाक एफिलिएटेड नासता. पूण हांगासर अशें कितें आसता, BJPची पंचायत, काँग्रेसीची पंचायत, अशें करून मागीर तें हिंगा पॉलिटिक्स जाता. आनी तेन्ना मागीर ते बावंड जाता एका पार्टी बावंड जाता. जे भशेन चिंबलची पंचायत पयली, BJPची पंचायत म्हणटा ते ओगी रावता, लोकांच्या बरोबर ना. तर कितल्या पासून सारकें दिसता? ना ते सारकें. आनी त्याच खातीर एक्चुली पंचायतीचे इलेक्शनाचे जे जाता न्ही ते पार्टी सिंबलार केन्नाच जायना. दॅट इज फॉर अ कॉन्शियस रिजन की पंचायत लेवल, ग्राम पंचायत लेवल इलेक्शन केन्नाच पॉलिटिसायज जावंक जायना. पूण आज जी पंचायत जी आसता, जी लोकांचो आवाज जावंक जाय आसता, तीच खंय तरी पॉलिटिसायज जाल्ली आसा. आनी इवन जे पयरचे जे डिसिजन जाला सरकाराचे की सगळे जे डिसिजन घेतले ते सेक्रेटरीची सायन आसल्यारूच वॅलीड जातले, म्हणजे ते कम्प्लिटली डिस्ट्रॉयड द होल पंचायत सिस्टम. म्हणून आज जो बारीकसो तितलो आवाज आशिल्लो तो सुद्दां तांणी बंद करून उडयला. सो खंय तरी हांकां सेंट्रलायज करून पंचायत म्हळ्यार की इट इज डिसेंट्रलायज गव्हर्मेंट. हांकां तशें ना, हांकां सगळें सेंट्रलायज केल्लें आसा. आनी म्हणजे विलेज लेवलाचेर, फक्त स्टेट लेवलाचेर न्ही, नॅशनल लेवलाचेर हे भारतीय जनता पार्टीन सेंट्रलायज केल्लें आसा. आज युनिटी मॉल खंयच्यान आयलां हें डिसिजन? ह्या गांवाचेर हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट घालपाचो डिसिजन खंयच्यान आयलें? पर्वरीच्यान सुद्दां न्ही, दिल्लीच्यान आयला. सो त्या लेवलाचेर हांचें सेंट्रलायजेशन चल्लां. आनी ही खंय तरी आमचो देश एक जे डिक्टेटरशिपाच्या मार्गार चल्ला अशें सामकें सिद्ध जावपाक लागिल्लें. त्या खातीर हो आंदोलन जावपाचो आनिकूय गरज आसा आनी आनिकूय हाजें इम्पॉर्टन्स लोकांक कळूंक जाय. बिकॉज ह्या अशा आंदोलनानूच खंय तरी जो आमचो मार्ग चुकला ह्या देशाचो तो खंय तरी आमी सारके रस्त्यार पावतले. 2027 गोंया खातीर कितलें इम्पॉर्टंट दिसता? 2027 जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शन जातलें गोंया खातीर कितलें इम्पॉर्टंट? जेन्ना कसल्यो जे आमी चिंबलचें पळयता तेन्ना कितलें इम्पॉर्टंट? ना तेच म्हणटा न्ही, आतां आज फक्त गोंयच्या सरकाराच्या सुद्दां हातान उरूंक ना गोंय वाचोवपाचें. हे सगळे डिसिजन आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर आयला. सो आतां जर गोंय वाचोवंक जाय जाल्यार लोकांनी आपल्या हातान घेवचें पडटलें. सो 2027 आमकां जशें सांगलें
आमचे गांधीजीन आनी बाकीचे जे सगळे फ्रिडम फायटर आशिल्ले जेन्ना आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें ताणें आमकां कितें दिलें मेन म्हळ्यार जो आमचो मत आसा 5-5 वर्सांनी आमचे जे लिडर आसा तांकां चेंज करपाचो तो हक्क दिलो तो रायट दिलो आनी तोच रायट म्हाका दिसता आमी हातान घेवन 2027 एक बरो डिसिजन घेवंक जाय नाजाल्यार आमी सेव गोंय वाचोवया म्हणटा न्ही आनीक 5 वर्सां जर हें सरकार उरलें जाल्यार गोंय वाचोवपाचें कांयच उरपाचें ना काबार जातलें सामकेंच विल बी द एंड ऑफ गोवा